तुझ्या जमल्या बापा आमच्या सर्गीच्या तुवे केल्या उपकारा अर्गात वाटून आयल्या उद्या तुझे ऐकून जिणी आमची जीवन तुझ्या वाटो देऊ ससांजीवी जोडू मंदिरात तुझ्या सगळ्या बापा आमच्या सर्गीच्या तुवे केल्या उपकारा अर्गा वाटू मंदिरात तुझ्या सगळ्या बापा आमच्या सर्गीच्या तुवे केल्या उपकारा अर्गा वाटून आयल्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसू तुमचे सोबे आसो. मोगाचे न्हू सोम्याच्या पुनर्जीवनपणाच्या ह्या भागी दिसा देवस्तुती वर्साच्या निमाण्या आयतारा क्रिस्त्रायची परब दबाजान संभ्रमक ह्या वेदी भवारी सांगाता जमल्या. आयची देवस्तुती आमकां क्रिस्त राया पर्यंत मोगाचे झुजारी जावन सतानिती खातीर वावरूंक आपोवणें दिता. क्रिस्त रायाचो संतोष सेवा दिवच्यांत आनी मोगाचें राज बांदून हाडच्यांत आटापोवन आसा. तर पवित्र स्नानांत सोम्यांच्या रायाळ मिसावांत भागीदार जाल्ली आमी क्रिस्त राया पर्यंत सतानितीचें राज बांदून हाडूंक आनी ताची रायाळ परजा जावन जियोंक गरज आसची कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. आज आपल्या 500 वर्सांचो जल्माचो दिवस आचरण करच्या आमच्या मोगाच्या मानेस्त पीटर डिसोजा आनी ताची नात अनामिका आमी उल्हासिता. ती तांकां दिल्ल्या इतल्या वर्सांच्या जिविताक देवाक अर्गां दितात. तांचे संगता आमी मेळून तांचे खातीर मागया. मुखलें तांचें जिवीत समाधानाचें संतोशाचें आनी दिनवसणेचें जावं दी म्हूण ह्या मिसा वेळार प्रत्येक तरान तांच्या खातीर मागया. आयच्या दिसाच्या महत्वा विशांत प्रस्तावनांत आमी बरें आयकलें. जेजुरायाची परब आज आमी समरपता आसता आमी सर्व जेजुरायाची परजा सताचें नितीचें मोगाचें सेवेचें राज जेजूचें आनी त्या राजांत ताच्या तत्वां प्रमाणे मौल्यां प्रमाणे जियोवच्याक जाय आशिल्लो आदार आमी मागया. सांगाताच आज जुबलेव संभ्रमच्या आमच्या बाबा पिटराचेर आनी ताच्या नातीचेर अनामिकाचेर देवाचे आशिर्वादां आमी मागया. तर हें बलिदान फावो बरें आमी बुडोवच्याक आमची पातकां वळखून त्या पातकांचें बोगसाणें मागया. हांव पातकी सर्वेदार देवा आनी तुमकां म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता मनान चिंतून तोंडान विसरून वायट आदारून आनी बरें सरून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून बगेन सदां सांकवार मुळी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवानगी
विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सौम्या काकूत सौम्या काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सौम्या काकूत सौम्या काकूत महिमा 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 देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्वोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या दोर वैभवापासून आम्ही तुका वाखाणता. सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फुरता सोमिया देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत. तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे. इत्या पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता. एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थुया. सर पदवेदारा आणि सासणाच्या देवा आमच्या दयाळ बापा तुझ्या मोगाच्या पुताक सक्ता सर्वांचो राजा तुवें केलोय आनी ताचे वरवीं सगळी रचना संपूर्ण एकवटान नवी करूंक तुजी खुशी जाली. देखून पातकाच्या गुलामपणांतली सुटलेली सगळी रचना तुजी सेवा साखरे करूंक आनी निरंतरी तुका वाखाणूंक पावो म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनाक. आमेन. पहिले वाचप दानियल प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांनी पळयत आसतना मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो मळबाच्या कुपांत येता तो हांवें देखलो. तो जाणट्याशी आयलो आनी ताका ताच्याशी व्हेलो. ताका दिली पदवी महिमा आनी रायपण. सगळ्या भासांचो लोक आनी राष्ट्रां ताची सेवा करतलीं. ताची पदवी ससनाची पदवी ती केदीच सोमची ना आनी
ताच्या राजवडकायेचो केदींच नाश जावचो ना. देवाचे उतार ये. देवाचे व्हड उपकार. सर्वे स्पोरास महिमे तोनेसला. सर्वे स्पोरास महिमे तोनेसला. सर्वे स्पोरास महिमे तोनेसला. पदवेचे अंगवस्त्र तोनेसला. अधिकारासो पाटो ताणे बांधला. सर्वे स्पोरास महिमे तोनेसला. पदवी तुवे थीर केलाय. ती बिलकुल हालची ना. आरंभातां तुवे सिंहासन घट उबे आसा. सासनाता तू आसा. सर्वे स्पोरास महिमे तोनेसला. सर्वे स्पोरास महिमे तोनेसला. Second reading, Book of Revelation. And from Jesus Christ, the faithful witness, the firstborn of the dead, and the ruler of the kings of the earth. To him who loves us and freed us from our sins by his blood, and made us to be a kingdom, priests serving his God and Father, to him be glory and dominion forever and ever. Amen. Look, he's coming with the clouds. Every eye will see him, even those who pierced him, and on his account all the tribes of the earth will. So it is to be. Amen. I am the Alpha and the Omega, says the Lord God, who is and who was and who is to come, the Almighty. This is the word of the God. Thanks be to God. संतोषासो कर्यावी वर्धमासो दिसो संभ्रमासो सर्वांगोल्लासासो उद्धारा करता दिवसो. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस पोर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सवे आसो. सांजुओं परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. तो वळू पिलात जेजूक विसारी, तूं जुदे वसोराय. जेजून जाप दिली, तुजेच तेकीस तूं हें विसारताय वा हेरांनी म्हजे विशयेन तुका सांगलां. पिलातान म्हणलें, हांव कितें जुदेव तुजेच परजेन आनी प्रधान याजकांनी तुका म्हजे अधीन दिला.
तर कितें केलां तुवें? जेजून जाप दिली, म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्हय. म्हजें राज ह्या संवसाराचें जाल्लें जाल्यार जुदेवांच्या हातांत हांवें पडन अशें म्हजे पाटला उदर जुस्तें आसलें. पूण म्हजें राज हांगाचें न्हय. तशें जाल्यार तूं एक राय विचारलें पिलातान. जेजून जाप दिली, हांव राय म्हूण तुवेंच म्हणलाय. सता क्रूजो दिवचें म्हजें काम. ह्या पासून हांव जल्मल्लो, ह्या पासून हांव संवसाराक आयला. सत मानून घेवंक तयार आसा. तो प्रती एकलो म्हजो ताळो आयकता. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आज एका रितीन दोडतो संभ्रमूंक ह्या देव मंदिरांत हांगासर आमी आयल्या. आज सगळे पवित्र सभेंत क्रिस्तरायाची परब आचरण करता आसतना आमचो मोगाळ भाव पिड्याक तांच्या कुटुंबांत ताच्या जल्म दिसाचो 500 वर्स संभ्रम आचरण करूंक, देवाक अर्गां दिवंक, देवाक वगळसूंक ती हांगासर आयल्यांत. आनी आयची देवस्तुती आमकां क्रिस्तराया विशयंत नियाळ करूंक अवकाश करून दिता. आयचो संदेश क्रिस्त परी मोगाचे जावन सतनिती खातीर आमकां वावरूंक उलो दिता. आनी क्रिस्तरायाचें फेस्त सुमार 1925 इस्वेंत पापा पियूस 11 आमकां आख्या पवित्र सभेक आचरण करूंक उलो दिलो. कारण इतलेंच की पयलें झूज संपल्या उपरांत साबार देशां सलवलीं आनी थोडीं राष्ट्रां जिखलीं, तरी रागाचो द्वेशाचो तो एक मनोभाव मात्र मजूंक ना. आनी अशें आसतना दुसऱ्या महाझुजाक तयार जावचे फुडें संवसारार शांती समाधान माया मोग विस्तारूंच्या खातीर पापा पियूस 11 क्रिस्त आमचो राय आनी ताचें रायपण कितें आनी कशें ताणें राजवडकी ह्या संवसारांत चलयली तें आमकां दाखोवन दिलें. आनी जर क्रिस्त आमचो राय म्हूण आमी वळखता त्या वेळार त्या रायपणांत आनी त्या राष्ट्रांत त्या राज्यांत माया मोग सत नीत हे सकड आमकां पळोवंक मेळटलें. तर भाव भयणीनो, रायपण म्हळ्यार कितें? पोरण्या तेस्तामेंतांत आमी पळयता इस्रायलीची परजा बऱ्या तरेन सोमकून वचूंक देवान वेळा काळा सरी जावन रायांक विसलें. आनी ह्या रायांचें काम जावन आसलेलें आपले ताब्यान दिल्या परजेक भोव आपुरबायेन तांकां वागोवचें, तांची जबाबदारी घेवचें. आनी जरी कोणी एकलो राय देवान दिल्लें काम करीन येतले वेळार देवूच तांकां आपल्या सिंहासनांत सकला घालून तांच्या जाग्यार आनी एकल्यांक विंचून काडटलो. हें जावन आसलेलें पोरण्या तेस्तामेंतांतलें रायपण. दुसरें आमी पळयता ह्या रायपणांत गवळीकपण मेतेर जाल्लें. म्हणजे आपल्या शेळयांची जतन घेवचें, आपल्या शेळयांक बरो सोरो दिवच्या खातीर वावर करचो. आनी अशें त्या रायपणांत गवळीकपण आटापण नासलें. आनी तिसरें आमी पळयता थंयसर सरेस्परान जशें इस्रायलीच्या परजेची राजवडकी चलयली, न्हय फकत इस्रायलीची परजा बगार आख्ख्या संवसाराची ताणें जतन घेतली. आनी अशें घेता आसतना थंयसर राज सताचें नितीचें माया मोगाचें जावन बदलूंक सरेस्पर
वेळा काळाक विविध राया मुखांतर आनी उपरांत प्रवद्या मुखांतर तो वावुरता आनी आपल्या परजेची सदांच तो जतन घेता. आनी हें जावन आसलेलें रायपण पोरण्या तेस्तामेंतांत. तर जेजूच्या रायपणांत कितें आटापण आसा. जेजू ह्या संवसारांत जल्माता, ल्हान व्हड जाता आनी प्रत्येक तरान परगट जिणे वेळार तो देवाचो पूत जाल्ले वरवीं ताचें तें विशेश सकत आसता. आनी जेजून जें कितें ह्या संवसाराक बापाचें येवजन तो हाडून येयलो आनी तेंच आपले परजेक शिकयलें आनी आपले परजे तें वांटून घेतलें ते हेरान तें वांटून घेवच्या खातीर. आनी तेंच काम जेजून केल्लें मून दर्शन व्हरच्या खातीर तो थोड्या जाणांक विंसून काडटा आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा तांकां सीस म्हूण आपयतात. आनी ह्या वेळार आमच्या मदेकांत एक गोंदळ घुसपळ आसलो. जर आमी क्रिस्ताचो पाटलाव केलो, ताका आमी सांगात दिलो, ताच्या वावरांत आमी मेतेरपण जाल्यार खंडीत ताच्या राजवडकींत आमकां अधिकार मेळटा, ताच्या राजवडकींत आमकां नांव मेळटा असलो मानुभाव तांचे तें आसलो. पूण क्रिस्ताचें राज वा क्रिस्ताची राजवडकय त्या सामान्य मनशाच्या चिंतपा भाशेन आसले. कित्याक क्रिस्ताची राजवडकाय आनी ताचें रायपण देवाच्या मांडावळी प्रमाणे, देवाच्या येवजणे प्रमाणे ते ह्या संवसारांत जारी जावंक आसले. आनी ह्याच खातीर जेजू आपल्या परगट जिणे वेळार कळमीत नासतना वावर करता देवाचें राज ह्या संवसारार स्थापन करूंक. दुसरें जावन आसा जेजूच्या रायपणांत आमी कितें करयेत. आयच्या किर्तनांत आमी आयकलें, देव सरेस्पर आपली राजवडीक कशें तो दाखयता आनी आपल्या राजा खातीर आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारीक तो धाडटा. हांगासर देवूच ह्या संवसाराचो राय जावन आसलेलो आनी आतां देवाचो पूत देवूच ह्या संवसारांत जल्मता आनी तेंच रायपण देवाचें जेजूक लाभता. आनी जेजूय त्या रायपणांत वांटेली जाता आसतना ते राजवडकी संपूर्ण जाता आनी संपूर्ण जाल्ल्या राजवडकेक अंत ना, ताका अखेर ना. पूण तें राजवडकी आनी तें राज ह्या संवसारांत आमी कितें पळयता ताका लक्ती जायना. ह्या संवसारांत चरित्र आमी पळोवंक गेलें जाल्यार जायते राय वेळा काळाक उब जातात. आपल्या देशाची आडळटा ते पळयतात, राजवडकी ते चलयतात, पूण थोड्या काळाक मात्र. पूण जेजू संवसाराच्या अखेर पर्यंत ताका काळ ना. आमी म्हणटा आल्फा आनी ओमेगा. हालेलुया. शेनवारा दिसा आमी परत उलो करता आरंभ आनी अंत असले राजवडकी जावन आसा जेजूची. आनी ह्या राजवडकींत आटापूण आसा. जेजून सांगलेल्या प्रमाणे आयच्या वांजेलींतली उतरां, जर तर म्हजें राज ह्या संवसाराचें जाल्लें जाल्यार म्हज्या तर्फेन झुजोवंक जायतो लोक आसतलो. पूण म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्ही. ह्या संवसाराचें राज न्ही जाल्ल्या वरवीं थंयसर आटापूण आसा आमकां 3 संगती. तें जावन आसा राज सताचें, राजनितीचें, राज माया मोगाचें. आनी जेजून आपल्या सगळ्या जिवितांत प्रत्येक तरान परगट जिणे वेळार सत ताणें उगडापें केलें, नीत ताणें दाखोवन दिली. आनी थंयसर असमाधान आसल्या वेळार जेजून समाधानाचें बीं ताणें ओंपलें. आनी जेजूच्या जल्मा वेळारी हाडून आयलो तो संदेश शांती समाधानाचो कुंवर जावन आयिल्लो जेजू हेंच आपल्या परगट जिणे वेळार देवाच्या परजेक तो दाखोवन दिता. आनी अशें जेजूचें रायपण जावन आसलेलें. आनी जेजूच्या रायपणांत आमकां पळोवंक मेळटात थोडीं लक्षणां. हांवें म्हणलें तें राज सताचें. सत उलोवच्या खातीर ह्या संवसाराक हांव आयला. आनी भावा भयणीनो, खंयसर सत आमी उलयता थंयसर आमकां न्याय मेळटा. आनी जेजून आपल्या परगट जिणे वेळार साबार गणितांनी अन्याय जाल्ल्यांक न्याय करून दिला. आनी खंयसर आमकां न्याय मेळटा थंयसर समाधान मेळटा. तर हें सत
ही न्याय आनी तशेंच हे समाधान एकामेका ताळ पडटात आनी सांगात येतात. आनी खंयसर ही तीन संगती आमकां पळोवंक मेळटात की थंयसर देवाचें राज प्रत्यक्ष जाता आनी देव थंयसर वस्ती करता. आनी तीन संगती न्ही फकत पवित्र पुस्तकांत, हे तीन संगती पयले आमच्या वैयक्तीक जिवितांत आसूंक जाय. राज सताचें म्हणजे जिवीत सताचें, राजनितीचें जिवीत नितीचें, राज समाधानाचें जिवीत समाधानाचें. आनी ह्या वेळार देवाचें राज म्हजें तें जियेता आनी म्हजें तें जियेल्लें तें देवाचें राज हांव पेलें तें वांटून घेता आसतना आमी देवाची खरी भुरगीं जावंक पावता. हेंच आमी आतां भेटून हे प्रार्थना वेळार आमी आयकतल्या राज सताचें, राज जिविताचें, राज नितीचें, राज सवस्कायेचें, राज समाधानाचें हेंच आमी संभ्रम करूंक हांगासर आयल्या आसता. आयचो दुसरो वांटो जावन आसा आमचो मोगाळ भाव आमी पिट्याक म्हणटा. ताचो जल्माचो आज 500 वर्साचो संभ्रम आमी आचरण करता. तर भाव भयणीनो, संभ्रम म्हळ्यार कितें? आमच्या जिवितांत प्रत्येक तरान क्रिस्त जिवितांत आमी एक घडी बरो मौन रावचें आनी आमच्या फाटल्या जिवितांत आमकां कितें देवान अनेक रितीन आदार दिला, बेसामां दिल्यांत, देण्यांनी भरल्या. ह्या सर संगतीक दिंबेर पडून देवाक आमी अर्गां दिवचें. ताचे उपरांत आमी कितें करचें? ताचे उपरांत देवाची सासाय आमी जूण घेवची, देवाची कुरप आमी जूण घेवची. मुखले दीस देवाच्या बेसांनी भरुलें जावं दी म्हणून देवा कडेन मागचें. देखून आमच्या जिवितांत कसले आमी संभ्रम करता आसतना जावंक पुरो 25 वर्साचो जिबल्यो वा 50 वर्साचो वा 500 वर्साचो वा ताच्यान कितें चडीत, हर एका जिबले वेळार आमी थोडो वेळ मौन रावचें आनी देवान केल्या सर बरेपणाक देवाक आमी अर्गां दिवचें, ताची स्तुती गायन आमी गावचें आनी मुखल्या दिसांनी देवाक आमी आमचें जिवीत सुगम जावच्या खातीर देवाचो आदार आमी मागचो. आज आमच्या भावाचो जिबले आमी आचरण करता आसतना फाटल्या 500 वर्सां तावन देवान विविध रितीने तांकां सांबाळवेला. पयल्यान पयलें बरी भलायकी दिवन, बरें घराणें दिवन, बरें कुटुंब दिवन, आपल्या भुरग्यांतून बरें मेळोवन अशें देवान केल्लें तें बरेंपण आमी एका फाटल्यान एक उगडास केल्यार ताका अंत अशें ना. कित्याक तो जावन आसा म्हजो आनी तुमचो देव आनी त्याच देवान आमच्या भावाक दराळ तरान आशिर्वादां गळ्यांत. तितलें मात्र न्ही, आमच्या भावाचें जिवन आमी नियाळ करता आसतना आमी पळयत आसतना आयच्या भेटवणेंत आमी म्हणचीं तीं उतरां राज सताचें आमच्या भावाचें जिवन सताचें जावन आसा, जिविताचें तें जावन आसा, जिवीत जावन आसा. भोवर तें देणें देवान आमकां दिल्लें. कित्याक आमच्या जिविताक खरो अर्थ मेळच्या खातीर ताणें ताचें एकलेच पुताक संवसारीक धाडलो आनी ताच्या कुर्साच्या मरणा मुखांतर आज आमच्या जिविताक एक नवो अर्थ दिला आनी तोच अर्थ आमच्या भावाक लाभला. राज नितीचें जावन आसा. आमचो भाव एक नितूचो व्यक्ती मनीस म्हणून सांगूंक अभिमान आनी दादूचकाय भोगता आनी ताच्या स्वताच्या जिविताच्या नितीच्या जिविता वरवीं आज ताचें जीवन न्हय फकत कुटुंबांत, भागार, आपल्या वाड्यांत, आपल्या पिरगजेंत आनी आपूण खंयसर सेवा दिवन आसलो थंयसर शांती समाधानाचें भिंत ताणें ओंपला. हें ताचें व्यक्तित्व आमकां सांगता, ताचें मुखामळ आमकां कर दाखयता आनी हें जावन आसा देवान दिली वर्ती देणी आमच्या भावाक. आनी त्याच खातीर आज आपल्या भुरग्यां संगी तशेंच नातरां संगी हो संभ्रम तो आचरण करता आसतना देवाक तो अर्गां दिता आसतना आज ताच्या मोगाच्या आपोवण्याक आमी हांगासर उलो दिवन आयल्या आसतना आज आमी प्रत्येक तरान ताच्या खातीर मागूंक जाय. पयल्यान पयलें देवाक अर्ग दिवच्या सभे मुखल्या दिसांनी बरी भलायकी, आपल्या भुरग्यां तावन, आपल्या कुटुंबांत तावन, आपल्या नत्रांत तावन, आपल्या सेसंबरांत तावन जें कितें तो आशेता दोडते मप्पान पावस जावं दी. ताच्या मोतीक शांती समाधान देव सरस्पर दिवं दी आनी जें कितें आपली तो सेवा पवित्र सभे खातीर, आपल्या कुटुंबा खातीर करता,
मुकल्या दिसांनी येंस्तो मुंदर सुनोरूंक देव ताका घटाय दिवं दी म्हणून आज आमी प्रत्येक तरान मागया आनी अशें ताचें जीवन क्रिस्तराया भशेन परस जळूं दी. क्रिस्तरायान हाडलेली ती शेगुणां सताची नितीची माया मोगाची सवस्कायची आमच्या बाबतींत मुखलें जीवन सदांच आमकां पळोवंक मेळूं दी म्हणून आमी ताचे खातीर मागचया. सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा, तुज्या पुता जेजूची रायाची क्रिस्त रायाची परब आज आमी संभ्रमता आसता. ताचें राज स्वताचें मोगाचें आनी नितीचें म्हणल्यार आमी समजले हांव आनी ह्या प्रमाणे जियोंक तुजो आदार आमी आतां आमच्या प्रार्थनाद्वारे मागता हांव. बापा, ह्या संवसारी तुज्या पुता क्रिस्तराया बरी सता नितीचें वार राज बांदून हाडूंक आपले परजेक देव प्रेरण दिवन दी. पवित्र सभेच्या वडिलांनी सता निती खातीर झुजोवंक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आय. राजकीय मुखेल्यांनी आनी सरकारी अधिकाऱ्यांनी जेजूराया परी मोगान लोकांची जतन करून आपलो अधिकार लोकांच्या बरेपणा खातीर वापरूंक लोकांच्या उदरगती खातीर विविध योजना रूपीत करूंक आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आय. संवसार रायिल्ले कोरोना पिडेतावन आमकां निवार. आमी तुजे परजेन बवार्थन आनी सोंसणिकायेन जियोन तुका साक्ष जावंक फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आय. तुझ्या पुताच्या सतानितीचे राजापासून वावरतल्या सर सामाजिक आणि धार्मिक फुडाऱ्यांनी दगदणी बेश्टवणी आणि इतर समस्या भियानासतना तुझे सताचे राज विस्तारूंक तुझे कृपेन भर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आय. युवजणांनी आणि भुरग्यांनी सतानितीच्या माऊलांनी वाडून तुझ्या पुताच्या राजाक सहजपणे जिवीत बांधून हाडूंक प्रेरण दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आय. या वेदी बवारी जमलेल्या आमी सर्वांनी तुझ्या पूत क्रिस्तरायाच्या कुडी रक्तान घट जावन भावार्थाक साक्ष दिवचे आनी सतानितीन जियोवचे मोगाचे जुजारी जावं कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आय. सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा, तुज्या पुताची खरी आनी बरी परजा जावच्याक आमी केल्ली ही मागणी तूं मानून घे आनी आमचेर तुजो आशिर्वाद घाल. क्रिस्ता आमच्या सुम्या मारिफात आमेन. तुका ती मानवो दी.
भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदरा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागा. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या ह्या पवित्र विचारदेवा सर्वेस्पोर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा, पातकांचें बोगसाणें जोडून सगळ्या मनशांक तुज्या वेंगेंत हाडूंक तुज्याच पुताक ह्या संवसारांत आमची बली जावच्याक तुवें धाडलोय. ती बली आतां आमी तुका भेटयता आनी तोच तुजो पूत समेस्त राष्ट्रांक मोगान आनी शांतीन एकठांव म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदरा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय आमी तुका दिन वासूंक फावो. वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुवें तुज्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताक आनंदाच्या तेलान माखून केलोय सासनाक याजक आमचो आनी एकलोच राय सर्व रचनेचो. शांतीची तो निर्मळ बली खुर्सार ताणें तुका आपणाचीच बेटवणी केली आनी अशी मनशा कुळाची सोडवण संपादली. सगळ्या रचनेक आपल्या अधिकारा खाल हाडून एक सासणीक आनी सार्वीक राज्य तुज्या महिमेक ताणें ओकून दिलें. राज्य सताचें आनी जिविताचें, राजनितीचें, मोगाचें आनी सवस्कायेचें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या दळबारां सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरीन गायता. संसार भरला तुझ्या वैभवा. उत्सर्गी तुकाचे, उत्सर्गी तुकाचे, उत्सर्गी तुकाचे, उत्सर्गी तुकाचे. सर्वेस्पोराचे नावी एका ताकाचे. उत्सर्गी तुकाचे, उत्सर्गी तुकाचे, उत्सर्गी तुकाचे, उत्सर्गी तुकाचे. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत. पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वाडवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात.
भावार्थाचो घोट परगटुया. सौम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरमता, तुझे पुनर्जीवन बोल आम्ही परगटता. तुझ्या येण्या सौम्या जेजू जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतल्या आमा समेजतांक पवित्र आत्म्यावर व्यक्ताय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या प्रितिमेचेर विस्तारले तुजो पवित्र उडास कर आनी प्राण समचे बगेन बापा जरा डायजाक आमचो गोळी बापा आनी सगळे येजकी वर्ग बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडे. पुनर्जीवनपणाचो परवस धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुगे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांकी दया कर म्हणून आमी मागता. ओंकार मरी देवाचे माये संगती तिजो पती भगवन जुजे सर उदर मुदुतां आनी सर कडेन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाक्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुगे महिमा गांवक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू उदय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पोदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. आमच्या सुम्याची आज्ञा मतीन धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धैर्यान म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सदां जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोबर शानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक स्वर्गी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती
वो जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाका पयलीं आमी सुभागी. सुमया तुवें आमचे भितर येवचें म्हाका पवना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. Gesù tu mozo rai, Gesù tu magazai, वर्णू कशी तुझी सोबाय, बापा सरशी म्हाका पावय. Gesù tu mozo rai, Gesù tu magazai, वर्णू कशी तुझी सोबाय, बापा सरशी म्हाका पावय. गीताय माता जिविताचे पोषण रक्ता मांसाचे जाताय खाण सर्गीचे पिबन करपे झरीचे. जेजू तू मोजो राय, जेजू तू म्हाका जाय, वर्णू कशी तुझी सोबाय, बापा जशी म्हाका पावय. जेजू तू मोजो राय, जेजू तू म्हाका जाय, वर्णू कशी तुझी सोबाय, बापा जशी म्हाका पावय. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, सोमी जेजू क्रिस्त सगळ्या सर्वांचो राजा म्हूण आमी वळखता आनी ताच्यो आज्ञा पळोवंक आमकां अभिमान भोगता. ताच्या दबाजीक परबे दिसा अमर जिविताचें जेवण खाण आमी घेतलां. तेंचो जिवीत सासणीक वैभवान सर्गी ताच्या राज्यांत आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्याय सोबे आसूं. पूर्वेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वसुदेवा क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे बोड उपकार. सोम्यातीन वासुया तो बरो, सोम्यातीन वासुया तो बरो, सोम्यातीन वासुया तो बरो, मोगा परिमिताचो करो. बिन वासुया सोम्या सर्वैकाळी, वाकणगावया ताका संसकाळी, ताणे सरकारी प्रीतूम रचलेली, ताका जावं महिमा सदांकाळी. सोम्यातीन वासुया तो बरो, सोम्यातीन वासुया तो बरो, सोम्यातीन वासुया तो बरो, मोगा परिमिताचो करो. मोगा पुत्राचो अवमान बरी आशीर्वाद दिव आमकां. जेजूच्या पवित्र आळसा भुरग्यांक तुज्या दी तुजे आशीर्वाद.
भाग्यवंती अन्न आम्हा पासोत विनंती कर भाग्यवंत खुर्साचे कुरवे निवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. ओके दोन पटी सांगितले आसताना इल्लेशे जोश येवन दी म्हणून सांगलें देव बरो दीस दिवन तुमकां समजता मोगाचें संतोष सर्यो आज फांकला उल्हासो वर्तो नाद उठला जल्म दीस म्हणटना आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत एक महत्व भरीत दीस जावन आसा आमी जल्म दीस आचरसूंक कारण कितें धन्य देवाक आर्गां पाठोवंक आयच्या क्रिस्तरायाच्या ह्या बागी परबे दिसा आमी एक न्ही बगर दोगा जाणांचे जल्मा दीस म्हणजे बर्थडे सेलिब्रेशन आमी हांगा मांडून हाडल्या आसता ह्या कुटुंबाच्या आपोवण्याक पाळव दिवन हजर आसल्या तुमकां समेस्तांक हांव MC जनिशा जर्नेस ह्या कार्यक्रमाक सोजा गेल्या ह्या कुटुंबाच्या तर्फेन बरो येवकार मागता म्हाका इल्लेशे क्लॅप्सचो आवाज येत की येस To all my esteemed guests out there, this is me, MC Janisha Jarnis, your host for the noon, extending a warm and hearty welcome to all of you. ಇಲ್ಲಿ ನೆರೆದಿರುವಂತಹ ತಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಹೃತ್ಪೂರ್ವಕ ಸ್ವಾಗತ. ಮಾತರಗ್ಲ ನಲ್ಮೆದ ಸಲ್ಮೆದು. If you can hear my salutation, I want to hear your
क्लॅप्स प्लीज जोरान. मोगाची न्हू आमचे मदकांत हजर आसात फादर फ्रेडरिक डिसोजा आनी तशेंच फादर जेसी फर्नांडीस आनी फादर रोमियो लुईस. तुमकां ह्या कार्यक्रमाक मनासो आनी घनासो स्वागत मागता. थँक्यू फादर. तशेंच हांगाचे कॉन्वेंटाची सिस्टर सेंट आन्स कॉन्वेंटाची सिस्टर हांगासर आसात जाल्यार तुमकां ह्या कार्यक्रमाक स्वागत. आनी तशेंच आमचो वाड्याचो गुरकार हांगासर आसा मानेस्त सी कास्तांव. तुमकां ह्या कार्यक्रमाक हांव स्वागत म्हणटा. स्वागत तुमकां समेस्तां. वेदी ते सप्ताधारी रिते ते आसा वैमू आनी तुमी कोणाच्या मोगार हांगासर येवन पावल्यांत ती थंयसर दारुवंतल्यान राखून आसात. अगर तांणी भितर सरासय जाल्यार आमी कितें करीचे तांचे पासून कितें म्हण तुमकां गोत आसा जावंक पुरो ताळयांचो आवाज. पूण इल्ल्या दुसऱ्या वेळांत जायत गी हांव कावंटावन दिता तुमी म्हजे सांगाता रिपीट करचे. मोगाचे आमचे विकार बाब हांगासर आसात रेवरंड फादर फ्रांसीस कर्नेलियो. तांकां ह्या कार्यक्रमाक स्वागत म्हणटा. वेलकम यू फादर. तशेंच आतां आमी कावंटावन स्टार्ट करया गी. हांव 5 म्हणटा तुमी 4 म्हणिसय. हांव 3 म्हणटा तुमी 2 म्हणिसय. मागीर 1 आमी ओट्टूक म्हणया आनी जोरदार ताळयांनी आमी तांकां स्वागत करया. जायत गी ओके. सो मुंबयकार्स आय वॉन्ट हियर यू लावड. आर यू ऑल विथ मी? Oh my God. So Tottamgar and localites, are you all with me? Very good. Okay. So countdown goes like 5, 4, 3, 2, and 1. Ladies and gentlemen, please put your hands together for the ever handsome, most dashing Mr. Peter D'Souza, along with his darling granddaughter, Anamika D'Souza. मोगाशिनो जर तर मानेस्त पिटर डिसोजा हांच्या विशयांत हांव सांगूंक गेल्यार हांवें सांगी जाय म्हणलें गरजच ना म्हूण हांव चिंता. सगळो वाडो सगळे फिरगज सगळे तोट्टाम तांकां वळखता म्हूण सांगल्यार चूक न्हय. कित्याक तांचे एक्सपिरियन्स तांचे नॉलेज तितलें आसा. तांच्या विशयांत हांव इल्लें मागीर उलयतां. आनी सायडीर एक सोबीत चली तुमकां दिसता जावंक पुरो. शी इज व्हेरी ब्युटिफूल. यू आर लुकींग गॉर्जियस टुडे अनामिका. सो मुंबयांत आपलो वावर ते करन आसात आनी तुमी थंय पळयतात जावंक पुरो 75 and 25. सो एक सेंच्युरी मारला म्हूण आमी सांगेत वैमू. सो हे दोनी बर्थडे डार्लिंग्स बर्थडे बेबीसांक आमी जोरदार ताळयांनी विश करया गे. थँक्यू सो मच. देखून तुमी इकडे बसचे. मोगाचे हांगासर एक कुटुंबाची मोठी वळख करून दिवंक हांव आशेता. मानेस्त पीटर डिसोजा हांचे पूत हांगासर आसात मिस्टर डॉमिनिक डिसोजा आनी तांची नात्रां हांगासर आसात सिमरन आनी आयजक डिसोजा. तशेंच मानेस्तीन जॅनेट जर्नीस हांगासर आसा. तुमी एक घडी उबे रावतात की एक घडी उबे रावा. आयजक एंड सिमरन येस येस. एक घडी तुमी समेस्ताक हाय म्हणटात की समेस्तांक. कॅन यू जस्ट वेव. कॅन यू ऑल वेव बॅक प्लीज. इतले मोगान स्मायल करून वेव करता आसात. येस ओके थँक्यू सो मच. आनी तशेंच हांगासर आसात मिस्टर एडविन and Lina D'Souza, Mr. Norbert and Kavita Jarnis, Arnold and Leon Matthias, Adrian and Anne Maria. They can mukha retat gi ille wave kara pada. Yes. Okay. So हे सर्व हांची एक मोठवे कुटुंबाची वळख जावन आसा. सडीत तुमकां मागीर टोस्ट रेस करतना कळटले. तर मुखले विधी आमी सोलून वरयांगी. काल हांव सुलयता आसा इल्लो आवाज येवन दे पळया वरयांगी. ओके. So मोगाचनु An occasion without prayer is like a lamp without oil. जर तर एक कार्यक्रमांत मागण्या विधी ना तर ते कार्य अधुरे व अर्थरहित म्हणयेत. त्या खातीर ह्या कार्यक्रमांत आमी एक मागण्या विधी मांडून हाडला. विनंती करता आमचे विकार बाब हांगासर आसात रेवरंड फादर फ्रांसीस कर्नेलियो आनी तशेंच उरली विकार बाब हांगासर आसात. तुमी दया करून मुखार सरचे आनी मागण्या विधी सोलून वरचे. आमचो वाड्याचो गुरकार हांगासर आसा
देखून तुम्ही मुखार सरी जाय म्हूण तुमचे लागीं विनंती करता आनी तुमचे लागीं समेस्ता कडेन विनंती करता एका घडी तुम्ही उबे रावचे आनी भक्तीपणान ह्या मागण्या विधींत तुम्ही पात्र घेयचे म्हणून. मोगाचेनो ह्या कुटुंबांचेर वतलेल्या सर बऱ्यापणा बसत देण्या बसत येदोळस आमी मिसाच्या बलिदाना संगी देवाक अर्गां दिल्यान जायते बेसम आशिर्वादा ह्या कुटुंबांचेर देवान वतले आसात प्रत्येक जावन पिट्याबाच्या जिवनांत देखून ताका हरसून आमी एक गीत गावया. हर एक घडी म्हज्या जिविताची, हर एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिन वाचता भक्तीन गितां गावन संतोसाची सोम्या तुका हांव वर्णिता हर एक म्हज्या सुख संतोसांत सोम्या तुजो सांगा सोता हर एक म्हज्या कश्टांनी दुखांत सोम्या तुजो आदार मागता हर एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिन वाचता भक्तीन गितां गावन संतोसाची सोम्या तुका हांव वर्णिता. आमच्या सगळ्यांक जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सगळ्यां आसो. देवाचे उतार आमी आतां आयकुया. प्रसूतपणाचे दीस जातच एलिझाबेथीन एका चेरक्या भुरग्याक जल्म दिलो. सरेस्परान तिचे थंय वरती दया दाखयली. म्हणली खबर तिच्या शेज समाऱ्यांक आनी सगळे सैरेदारांक मेळ्ळे आनी ती येवन तिच्या संतोशांत वांटली जाली. उपरांत 8व्या दिसा ती बाळकाक सन्नत करूंक आयली आनी ताका जाकारी म्हूण ताच्या बापायचें नांव दिवचें आसलें. पूण ताचे आवय तें नांव नाका ताका जुवा म्हूण नांव दवरूंक जाय म्हणाले. पूण त्या नांवाचो तांच्या दायजा मदें कोणूच ना म्हणाली ती ताच्या लागीं. तेदवा भुरग्याक कितें नांव दिवचें म्हूण ताची खुशी ते बापाय लागीं हात भशेन ताणें विचारलें. तर जाकारीन एक फळी विचारली आनी ताचें नांव जुवा म्हूण बरयलें. तें पळोवन सुमेस्त आजापां जाली आनी तेच घडये ताचें तोंड उगडलें आनी ताची जीब सुटली आनी देवाक होगलाप दिवंक तो उलोवंक लागलो. तांकां थंयच्या शेजारचे सुमेस्तान भियेले. ह्या संगतीची खबर जुदयाच्या सगळ्या दोंगराळ प्रदेशांत गाजली आनी ती आयकल्ली सगळी विजमीत जाली आनी देवाक ती सदांच उर्नूक लागली आनी म्हणाली, ओ भुरगो फुडें कितें जावंक पावत आनी निजायकी सरेस्प्रसाद ताचे सगळें आसलो. देवाचें उतार हें. भावा भयणीनो थोडो वेळ देवाच्या उतराचो आमी नियाळ करया. ह्या देवाच्या उतरा मुखांतर आमी समजता देवाक असाध्य म्हणलें खंयचेंच ना. स्नान एकदां तर जुवांव ताच्या आवय बापायक उतर प्राय पर्यंत भुरग्यांचें देणें नातलें. देवाक असाध्य म्हणलें खंयचेंच ना. ह्या संदर्भार तांच्या उतर प्रायेर तांकां एक भुरगो जाता आनी तो जावंक पावलो स्नानीक जुवांव. येवंक अशे सडवणदरेची वाड ताणें तयार केल्लो भगवंत व्यक्ती आनी ती सुवार्ता आज आमी आयकली. आमच्या जिवनांत असाध्य म्हणजे खंयचेंच ना. आमचो संपूर्ण भावार्थ भरवसो देवाचेर आमी दवरूंक जाय. कित्याक ह्या संवसारांत आमकां जिविताचें देणें देवा वरवीं लागलां आनी देव तें जतनायेन सांबाळून दवरता. आमचो भरवसो आमची पातयणी आमचे सर्वस्व आमी ताच्या हातांत सोडल्या वेळार जें कितें आमी आशेता जें कितें आमकां कळीत जायना तें तो सरेस्पर देव आमकां लाभयता. आज आमच्या मोगाळ भाव पिटर आनी ताचे नात हांचो आमी जल्म दीस आचरण करता आसतना देवान ह्या दोगां जाणांक
ह्या कुटुंबांत आनी आमच्या मदेका दिल्या खातीर देवाक अर्गण दिवया. ही 2 गडितां जावन असो गुर्त देवाच्या मोगाचो देवान आमच्या मदेकात उगडावप केल्लो आनी त्याच भवर्तान आनी पातयेणीन देव तांकां मुखल्या दिसांनी तांचें जीवन शांती समाधानाचें जावं दी म्हणून आमी तांच्या खातीर मागचें. भवार्थाची प्रार्थना आमी आतां करची. आमचे प्रार्थना ऐक. जिविताच्या दातारा आमची प्रार्थना ऐक. सर्गीच्या बापा, आज जन्मदीस समारंभाच्या पिटराचेर तुझे सुबय आशिर्वाद घाल आनी भलायकी मती समाधान आनी जिणे संतोष ताका दिवन ताची जिणे सुफळ कर म्हूण मागता. जिविताच्या दातारा आमची प्रार्थना ऐक. सर्गीच्या बापा, पिटराच्या कुटुंबाचेर तुझे काकुळचे दीस घाल. माया मोगाचे एकवटाचे आनी समाधानाचे आदर्श कुटुंब बांदून तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता. जिविताच्या दातारा आमची प्रार्थना ऐक. सर्गीच्या बापा, तुवें दिल्ल्या जिवाचे निर्लक्ष करिनाशे बगार जिविताचे तुझे वर्त देणे म्हणून समजून आमच्या राजकीय आनी सामाजीक मुखेल्यांचे मत उजवाड म्हूण मागता. जिविताच्या दातारा आमची प्रार्थना ऐक. सर्गीच्या बापा, विविध वायट सवय आनी बलिदान जिवन पिड्डार करच्या तांच्या आनी हेरांची जिवाचे मोल समजून जबाबदारीची व्यक्ती जावन तुजी लागीं मागता. जिविताच्या दातारा आमची प्रार्थना ऐक. आमच्या सोम्यान शिकयलां त्या मागण्या आमी आतां सांगाता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुगे नांव पवित्र जावं, तुगे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार सदा तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळण्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार आमरी करया. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी काबार हाडली. मान मरी एक रुपयेन भरले. सोमी तुगे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फावळ तुज्या कुशिकेन जेजू. आम पप्प्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. आपले सोम्यांची साकर तुझे शब्द प्रमाणे म्हणजे मान मरी एक रुपयेन भरले. सोमी तुगे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फावळ तुज्या कुशिकेन जेजू. भगिनी मरी देवाची आम पप्प्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आनी देवाचो पुत्र मनीस जालो. आनी आमचे मदेचे मान मरी एक रुपयेन भरले. सोमी तुगे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फावळ तुज्या कुशिकेन जेजू. भगिनी मरी देवाची आम पप्प्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळा भाग्यवंती देवाचे माया बसत विनंती कर. क्रिस्ताच्या वसावण्याक आमी पावसूंक मागया येसुम्या बडव्यान बरी खबर हाडल्या वरवीं तुज्या पुत्रान क्रिस्तान वंशपण घेतलेलें आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवन म्हणून आनंदाक आमी पावशें. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हणचे कडेन मागता हांव. त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. देवा गेल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सरींचे सैन म्हाका दिलाय. तुगे ताबेन म्हजी मत उजवाडाय म्हाका राख संभाळ चलय. आमेन. सासनाचो विशय ही तांकां येसुम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फावून दी. समाधान ते विशय घेवन दिता. आमेन. आमी थोड्या वेळा उपरांत सेवकाच्या जेवणाचेर सोम्याचो आशिर्वाद मागया. सर्गींच्या बापा, तूं आमचो तुगे भुरग्यांचो मोग करताय, आमची भूक तूं थांबयताय, दिसपडटो ग्रास आमकां फावो करताय. तितलें मात्र न्हय, तुज्या पुताच्या मासा रक्तांनी तूं आमकां जिविताचें देणें दिताय. मिसाचें बलिदान आमी भेटोवन हांगासर परत आयचो संभ्रम आचरण करूंक आमी हांगासर आसा. उपरांत आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ते आमकां कुडीक भलायकी दिवं दी आनी सांगतास एकामेकांतय आमचो मोग एकवट सोडोवंक आदार जावं दी आनी अशें आमी तुज्या पुता जेजूच्या राजा बसत वावरूंक आमकां तें आदार जावं. हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या मोगाळ पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. भोव पुरबईन मागण्या विधी चलून वेल्ल्या फादर तुमकां देव बरें करूं. आमच्या गुरकाराकी देव बरें करूं. मोगाची न्हू हांगासर हांव सांगते आसा मानेस्त पिटर डिसोजा आनी मिस अनामिका डिसोजा भोव सोबीत रितीन सोंपते आसात स्टेजीर. वैमो वैमो आयकात ना न्ही गे वैगी न्ही वैमो ओके जायत. सो तांकां आमी आतां एक अप्लॉज दिया पूण इल्ले डिफरंट वेयान जायत गी इल्लेशे दुसरेच रितीन आमी तांकां एक अप्लॉज दिया. आमी जाणा आसता फाटल्या दिसांनी सबार रितीन हांगा पावसान आमकां मस्त कश्ट जाले पूण आज देवाचे दयेन हांगासर पावस ना पूण आमी आमच्या मोगाचो पावस हांगासर हाडूंक शकतले. हांव कशें
मुंबईकरांनी म्हाका सांगितले यू नो रेन क्लॅप्स रायट रेन क्लॅप्स येस रेन क्लॅप्स या ओके वय म्हण ती सांगते आसात रेन क्लॅप्स इज व्हेरी सिंपल हांव तुमकां शिकयतां 1 म्हणटना एक फिंगरान तुमी करचे 2 म्हणटना 2 फिंगरान तुमी टॅप करचे 3 4 5 सायमल्टेनियसली ओके समजलें मुसाकतांक 1 2 3 4 5 येस मिसेस कविता हांगासर करून दाखयता आसात मागीर तुमकां आपयता जायत गे ओके जायत सो हांगासर या म्हाका न्ही मानस पीटर आनी मिस अनामिका सो शी स्मायलिंग इट्स फॉर हर ओके जायत मू ओके सो एंड द काउंट डाउन गोज लायक 1 finger come on I want to see your finger raise it up yes आमची पाद्रे हांगासर करते आसात so you must learn from them 1 yes 2 come on I want to see your hands raise it 3 yes people show some energy 4 yes पावस आयलो and last 5 ओके जोरदार पावस हांगासर आयलो म्हण हांव चिंता मोगाचें celebration mainly stands on receiving and sharing संभ्रम म्हणलो स्वीकार करच्यांत तशेंच वांटून घेवच्यांत हांगासर आसा हांगासर तुमी पळयतात एक अपुर्बायेची केक मांडून दवरला आनी आमचें एक वाजबी जावन आसा वयमो खंयचेंय सेलिब्रेशन जावन दी केक कटिंग इज मॅन्डेटरी सो तशें जाल्यार हांव मुखार आपयतां मानस पीटर डिसोजा मिस अनामिका तुमी मुखार येवचे तांची कुटुंबादार हांगासर आसात मिस्टर डॉमिनिक येस तुमी मुखार येवचे आयसाक आनी सिमरन तशेंच मानस जॅनेट जर्नस तुमी मुखार येवचे तुमचे लागीं विनंती करता येस हांगासर हांवें सांगला प्रमाणे डबल धमाका म्हळें आमी वयमू सो डबल धमाका म्हणटना केक डबल आसाचे वय गिना वयमू हांगासर 2 केकी आसात ओके सॉरी या आतां आमी केक कातरूंचे कार्यक्रम चलोवन व्हरतल्या रेडी आसात मू दोगांय आज मस्त डॅशिंग दिसते आसात गॉर्जियस दिसते आसात रेडी आसात म्हण सांगते आसात एक स्माइल दिया सकता फॅमिली येस सकता हात ओट्टो येस बोथ टुगेदर या ओके सो स्टार्ट कर यांगी yes come on huge round of applause happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you dear happy birthday to you from old friends and new from good friends and true may good luck go with you and happiness too happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you dear happy birthday to you from old friends and new from good friends and true may good luck go with you and happiness too la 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 एकामेका केक तांणी खवयली आनी ती सगळसाण तुमी सेवी जाय म्हणली तांची आशा जावन आसा तर आतां तुमचे मुखार केक आनी वायन घेवन मुखार येतात तो आमचे फमात केटरर्स मिलाग्रस केटरर्स ओवर टू यू गायज May you live to be 103. It's a happy birthday. A happy birthday. जर तर जाऊ ना टेन्शन नाका आमचे केटरर्स सर्व करत आसात पूण वेळ पाड करचो नाका म्हणल्या इराद्यान मुखले कार्य आतां आमी चलोवन व्हरतले हांव मग अशें आमचे कडियाळ संस्कृती प्रकार भलायकी मागचे वा बरें मागचे एक अपुर्बायेची वाजपी जावन आसा हांगासर हांव सांगूंक आशेतां मानेस्त पीटर डिसोजा हांच्या विशयांत आनी जिवितांत कितें केलां म्हणच्या बदलाक कितें करून हांव म्हण सांगूंक गेल्यार आय थिंक दॅट्स बेटर कित्याक म्हण सांगल्यार
इंडियन नेव्ही तावन धरन माउंटेनियरिंग म्हणशेर हर एक काम ताणें ट्राय केला. आतां तुमकां पळयतना 75 वर्सां जालीं म्हूण कळटा गे. म्हाका तर कळना, तुमकां कळटा गे ना मो. ही लुक्स एवर यंग रायट, डॅशिंग, हँडसम, आनी आज तर सूट बुटार मस्त सोबीत सोंपता. सो तशें जाल्यान तांच्या विशयांत म्हाका चड सांगूंक जाय, पूण वेळ म्हाका परवानगी दिना. त्या खातीर तांच्या विशयान सांगूंक एक बऱ्या जोगत्या व्यक्तीक आमी वेंचून काडला. आमच्या समेस्तांचे वळखीचे ते जावन आसा आमचे सेंट आन्स फिरगजेचे आदले विकार बाप. आतां प्रस्तुत मणिपालांत आपली सेवा ते दिवन आसात. हास्कुऱ्या तोंडाचे, सरळ स्वभावाचे, आनी कितेंय कोणीय कुमोक विचारूंक आयल्यार सदांच एवर रेडी टू हेल्प म्हण येता आमी तांकां. सो फादर फ्रेडरिक डिसोजा, ओवर टू यू. मानेस्तिनो आनी मानेस्तिनीनो, व्हड संभ्रम हांगासर देवाच्या दयेन चलता. पळय पुस्तक सांगता बऱ्या मनशांची होगलीक उसारा आनी तांणी केलें बरें काम लोकांक कळया. बऱ्या जिविताची होगलीक उसारची आनी तांणी केलें बरें काम पासारचें. ताका फावो ती संपी वेदी जावन आसा जुबल्यो. आयच्या दिसा पिटर डिसोजा आपल्या 75 वर्सांचे जन्माचे वर्स आचरण करता आसतना सांगत आस ताजी ग्रँडडॉटर नात तिचे 25 वर्सांची जन्माचे वर्स आचरण करता आसतना तांच्या बऱ्या जिविता विशयांत आमच्या मतींत ते विशय झळकतात. खंडीत जावन आयच्या दिसा आमी जेजुरायाची फेस्त करता आसतना कितें त्या वांजेलान सांगलां तें राज स्वताचें, नितीचें, जिविताचें, समाधानाचें, संस्काराचें हे सगळें शेगूण आमच्या भावा थंय आयज जुबले आचर करच्या पिटर थंय खरी जावन पावल्यात म्हूण सांगूंक हांव संतोश भोगतां. आयचे दिसा आमी पळयता प्रत्येक थरान पिटर ताका पिट्या मोगान आमी आपयता. पिट्याब जावन आसा ते विशेश सकत ताजे तें आसा. ते सकत जावन आसा ताज्या मेळींत कोण सांगता येता ताजे थंय ताज्या काळजांत तो गूण तरान रिकता आनी थंयसर ताजी पाळां तो रंबयता. आमकां सभा जाणांक विविध तरांचे इश्ट आसात आमी जाणां. थोडे इश्ट थोड्या काळाक मात, थोडे इश्ट थोड्या गरजेक मात, पूण थोडे इश्ट आमी खंय आसल्यारय कितें जावन आसल्यारय ते आमकां सांगत आसात, सांगता मेळटा, सांगता शेअर करता. सूख जावं दी, दूख जावं दी, सांगता संतोश भोगता. आनी त्या मेळींत आमचो पिटर जावन आसा एकलो म्हजो मोगासो इश्ट, म्हज्या काळजाक लागसार आशिल्लो इश्ट. आनी ताज्या विशयांत सांगूंक हांव भोव चड खुशी व्हरतां. कित्याक म्हळ्यार सादारण सोडवणें 12 वर्सां जावन हांव ताका स्पश्ट तरान जाणा. थोळ थोळ तांगेर हांवें भेट करची आनी आमी संतोशान जियोनचें आमचें एक ती जिवीत जावन आसा. ह्या मुखांतर आमचें जिवीत बऱ्या तरान चलता. पेटर, तुजे कामाची व्याप्त विशयांत हांवें थोडें आयकलें तें बरोवन हाडलां. Born in Tottam, high school education in Malpe, joined Indian Navy in 1965. त्याच वर्सा म्हजी 10वी क्लासीस जाल्ली पूण तो जॉयन जाला. सर्वड एज ए सबमेरिनर दर्याबंदा, ते एक हडगू शिप आसा न्ही तातूंत काम ताणें केलां. Exposed to 2 wars with Pakistan, 1965 and 1971. Went to Saudi Arabia to work with Aramco, a big and renowned one institution, or it's a factory, or we can say that it's a good
is a good entrepreneur in that sense. Served for 21 years in Aramco, exposed to two great wars, Gulf Wars, returned to Mumbai in 1988 and became a counselor in St. Joseph Church, Vikhroli West for 3 years. विशाल अनुभव म्हाका आनी तुमकां असलो अनुभव खंडीत जावन मेळना मेळूंक साथ दिना आनी ते मेळटा तसल्या फावो जाल्ल्या व्यक्तीक मात आनी तो जावन आसा आमचो जुबलेकार पिटर डिसोजा विशाल अनुभव आनी विविध संगतींनी तो एक जाणा जाल्लो व्यक्ती lot of experience in various fields. Being a counselor in St. Joseph Church for the Diocese of Mumbai is not a small thing, it's a great thing. What I calculated, what I understand, Peter D'Souza, you are a great life. You are a fine human being. Your works of love are really commending to anybody. You are an inspiration, you are our model, you are our mentor, we can say. There is no other word to explain your personality. You are a tall personality. You are a greatest gift of God to your family, to your church, and to the society. Hats off to you. Peter, तूं जावन आसा कडप आनी सर्वेक संतीनी तूं जावन आसा कडपूच आनी कित्याक म्हूण न्हू मुखार हांव सांगता लायफ laughs at you when you are unhappy. आमकां क्रिस्तांवांक अनहॅप्पी क्रिस्तांव म्हणलो ना आनी त्या देखून ताजें लायफ केदाळाय ताका तमाशे करना ता व्यंग्य रितीन हासना. लायफ smiles at you when you are happy. तूं संतोष भरीत आसतना तुजें जिवनच संतोष जाता आनी तुका हेरांकी संतोष हाडटा. तिसरें तें जावन आसा a life salutes you when you make others happy. तुजें सगळें येपत्ताय वचन जिवन तुवें हेरांक संतोष हाडच्या खातीर तुवें करचिलें घडचिलें. त्या देखून हायेस्ट ऑनर दॅट आमी दिवचें एज ए आर्मी मॅन यू नो सॅल्यूट इज द हायेस्ट ऑनर यू गिव टू अदर्स. आयच्या दिसा आमी सर्व सांगता मेळून तुवें सॅल्यूट दिवचें न्ही तुज्या त्या बऱ्या जिविताक आमी सो सांगत मेळून तुका सॅल्यूट आमी दिता तुका आमी बरें मागता. येस yes salute. You salute for your great work that you are doing. अनेक विशय सांगचे जाल्यार पिटर विशय मुसू सांगेत पूण संक्षिप्तान सांगचें. 3 types of people it seems, 3 types of bones. One is skull bone. ताच्या मोतीन ताव न्हू दृढ बरी उतरां भायसून येतात बरी उतरां. सेकंड जावन आसा स्कल दीस वन जो बोन ताचो अर्थ जावन आसा तुजी बरी उतरां भायर येतात बरी उतरां भायर येतात बरी चिंतना बरी उतरां. आनी देर इज अ फन्नी बोन ते जावन आसा काळ जावन भायर येवसी ते जावन आसा कुशलकाय. ही इज ऑलवेज हॅपी एंड मेक पीपल अदर पीपल हॅपी. इज अ मॅन हू गिव्स हू बिलिव्स इन गिवींग rather than receiving. ताचें जावन आसा जिवचें जिवन कितेंय जाल्यार इगर्जेन एनावंस करून दी लोकांनी सांगून दी थंयसर पयल्यान पयलें तो मुखार येता म्हजी कुमक इतली. ती ग्रेट थिंग. 4 दिसांच्या 4 जाणांक आमी बरें करता तर आमी देवा लागींची गरज ना कित्याक देवूच आमच्या काळजांत वस्ती करता. खंड जावन पिटराच्या काळजांत जेजू सदां न्हित वस्ती करता ते ताच्या बऱ्या कामा वरवीं. द वर्क्स ऑफ लव ही इज डुईंग फॉर हीज फॅमिली अँड फॉर हीज चर्च अँड फॉर द सोसायटी. Anamika, you are 25 years. You have a long way to go. But I thank you and I wish you and want to tell you that you are blessed one. You have got a great, good, renowned grandfather.
If you walk in his footsteps, you will see not only 50 years of your birthday, you may go for 75 years and go to 100 years, provided you put your legs into his shoes. You are great, and your grandfather is very great. So thank God for the greatest gift that God has given to you under the person of Peter D'Souza. And you will be having great life as Peter has in his life. And your resume is here with me. You are born in Mumbai, BA graduated in Mumbai University, now working in Mumbai at St. Regis Hotel as executive. It's a great job, given to a great person, that is Anamika. Both of you, I wish you all the best. Have a beautiful time. Again, I want to tell you something special. Something special is that, Peter, your activity of love wrapped in great dignity. तुझ्या प्रायक तुवें मर्याद हाडलाय, गौरव तुवें हाडलाय, आनी त्या देखून आज सर्गी संतोष थंयसर आसा, देवाक आनंद थंयसर मेळ्ळा तुज्या मुखांतरी, तुज्या जिविता मुखांतरी. त्या देखून तुजे दोनूच वाक्यांनी हांव सारांश जावन सांगता. युअर लायफ, Peter's life is gracious living and generous giving. सोमा ताजें जिवन पळय घे तूं, आनी ताणें दिवची स्टायल पळय घे तूं, जनरस गिवींग. खुशाल मनान तो दिता, पुरपुरून न्ही, वत्तडान न्ही, कांयच न्ही, इमिडियट ताज्या बरें करचें ताज्या काळज ताज्या शिरांनी वळून आसा, रगत वळून आसल्या बरी. And that's why I said you are a great life, you are a great blessing, and you are a great gift to our society from God. So lastly, I would like to tell you what I can wish you, both Peter and Anamika. May God bless you with a heart free of sadness, a mind free of worries, a life full of gladness, a day filled with love and smile, today and every day and forever. At the same time, I counted what you are in your life. If you are successful, you look young today because you have counted your blessings instead of your problems. You counted your smiles instead of tears. You counted your joy instead of sorrows. You counted your friends instead of enemies. You counted your strength instead of your weaknesses. I wish दोगांयकी हांव बरें मागतां. प्रत्येक जावन आज हांगा केक आमकां मेळ्ळ्या, रुचीक ती जावन आसा, फुलां हांगा सोंपतात. तुमचें जिवन जावं दी, फुडलें जिवन केकी बरी, सोड रुचीक, पयशांची सोड मोलादीक, फुलांचें सोड सोबायेन भरलेलें, आनी आयसाचें सोड समाधानान भरलेलें. आयच्या दिसा हांगासर जमलेल्या सर्वांच्या नवी हांव तुमकां बरें मागतां. तुजे फुडले दीस सोम्याच्या देवाच्या आशिर्वादान भरलेले जावं दी. सोर सूख समाधान बरी भलायकी लांबावक आनी सोर बरेंपण देव तुमकां दिव दे म्हूण हांव आशेवन आनी मागून तुमकां हांव परत बरें मागतां. देव बरें करूं. Can we give 3 cheers, please? Okay, so Vaira Samu, glasses Samu. Hip hip. Hip hip. And last one must be the best. Hip hip. Yes. So आता तुमच्या हातान असले ग्लास तुम्ही खाली करियेत. मग अशें न्हू, अगर आमच्या बर्थडे दिसा आमकां कोणी सरप्रायज दिल्यार आमकां कशें भोगता, कशें जाता वय मू? यस, हांव तर मस्त कुशीन जावंक पुरो. तशेंच मानस पीटर डिसोजा
आतां हांव सांगचें तर तुमकां एक सरप्रायज आसा म्हूण सांगल्यार तुमकां कशें बगत बारीक संतोश जाता म्हूण सांगते आसात वय लेखान तुमकां आतां एक सरप्रायज आसा तुमी चिंता जावंक पुरो हे प्रोग्राम तुमी ऑर्गनायज केले बट तुमकांच गोतून येतल्या बरी तुमचे वेल विशर्स आसात हांगासर ताणी तुमच्या पासतू एक ल्हानशें सरप्रायज मांडून हाडला सो रेडी आसात गे एनी गेस कितें गेस आसा गे ना ओके व्हडलो रायटर आसा आमच्या तोट्टामा ते एक सरप्रायज आसले वय पेडला आमच्या कर्नाटकात तो आसा दोनाथ अल्मेर ताचें एक गांवान आसा आनी तो आमी तुमच्या सगळ्या मोगात त्या गांवान वाचून सांगतलो नवान गांवान आसा वय पूण ताचे की पयलीं आनी एक सरप्रायज आसा आनी एक सरप्रायज मानेस पिटर तुमकां हें गोत्तू ना जावंक पुरो सो फादर तुमी दया करून मुखार येयचे तुमचे लागीं हांव विनंती करता इगर्जेचे वाड्याचे खंयचेय कार्यक्रम जावं दी क्रियाशील जावन बऱ्या मनान सदांच हेल्पफूल जावन जियेले व्यक्ती मानेस्त पिटर डिसोजा हांणी जावन आसात आनी आज हांणी दिल्ल्या ह्या सेवेक एक ल्हानशें रिटर्न गिफ्ट म्हणल्यार बरी एक मोठो सन्मान कार्य आमी आतां चलोवन व्हरतल्या विनंती करता हांगासर आमचे विकार बाब आसात आनी तशेंच उरली पात्रे हांगासर आसात दया करून तुमी मुखार सरचे आनी हे सन्मान दिवचे कार्य तुमी चलोवन व्हरीचे म्हूण तुमचे लागीं हांव विनंती करता मोगाचें जर तर तुमचे हात फ्री आसात जाल्यार जोरदार ताळयांचो आवाज येत गी मोगाचें आतां हांव विनंती करता आमच्या पिकार बाबा कडेन तुमी हांगासर येवन शेराल बेसावन दी जाय म्हूण सांगून तुमचे सवें आसो तुमचे सवें आसो आनी सर पदवेदार देव आसो बापा आसो पुत आसो आनी पवित्र आशिर्वाद तुमचे दोगांयचेर देवोंदी आनी सदांच रावोंदी आमेन